रावणफोंड वाठारात पुलाचे काम सुरू असताना मुखेल उदकाची पायपलायन फुटपाची घडणूक घडली। पायपलायन फुटिल्ल्यान हजारांनी लिटर उदक इबाड जालें। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पायपलायन फुटल्या उपरांत बरोच वेळ उदक रस्त्यार व्हांवतालें। मात घडणूक थळार एकूय संबंधित अधिकारी वा कर्मचारी नाशिल्ल्यान नागरिकांनी तिडक उक्तायली। देखून संबंधितान ह्या प्रकारान लक्ष दिवन ही उदका पायपलायन बेगोबेग दुरुस्त करून दिवची अशी मागणी थळावे करतात। आम्ही आता रावणफोंडार आसा तो सेकंड आमचो एक ब्रिज बांदता पळय थंय तेंच्यांनी जेसीबी मारून ती साळावलीची पायपलायन एटलीस्ट म्हाका दिसता 1/2 मीटर पायपाची पायपलायन ती तेंच्यांनी फोडून उडयल्या। 2 वरां जाली हांगा एक WRDचो कोण पावलो ना, PWDचो कोण हांगा ते काम करपी येयले ना। 2 वरां जाली हजारांनी लिटर उदक नावेली सायडीन व्हांवून वयता। तेंचे कडेन प्रॉपर प्लॅन ना, ते खबर ना आता ते पायपलायन आहा म्हणून कसली काम करता ते। आता घेवन बसल्या ते उबे आहा सगळे ते कोण काय हालचाल करना। आता फाल्यां केन्ना कितें जालें इतले डीप फोडून ते रिपेर करपाक भरपूर त्रास। तेन्ना गव्हर्मेंटान हेचेर एक्शन घेवचें ताबडतोब आनी तांकां फायन मारता आहा तेंकां अशें म्हजें म्हणणें आहा। ना रे उदका पायपलायन ते हायवे पोन्ना घालून ते वयर दुसरो हायवे करता तेजे वयर। हय आता ही मेन साळावलीची पायपलायन तिका स्पेस दवरपाक जाय आशिल्लो केन्नाय। आता ती पायपलायनीच्या वयर ते आता काम करतले आनी ते सगळे पुरोवन उडयतले। तुका दिसता ती पहिली पायपलायन शिफ्ट करूंक जाय आशिल्ली? हय पायपलायनी कितें तरी इंजिनियरान उपाय काडपाक जाय। आमी इंजिनियर न्ही, आमी जनरल पब्लीक, आमकां ते दूख लागता इतल्या हजारांनी उदक कशें आतां पळय कोणूच ना ते कोणूच ना। तेंच्या ते जेसीबीचो हे ब्रेकर घालून बकेट लावून बकेट लावून ते आता हायड केला।